कुया घेऊन आयल्या चिटचॅट तियात्र रोसमी तायरा कुया. हॅलो गोंयकारा, गेस what, हांव खूंय उबें आसा? हांव आसा पै तियात्रीस हॉल, रवींद्र भवन. येस, तुमी सारकें आयकलां. जायतीं जाणां तुमी आशेन रावल्यांत पै तियात्रीस हॉल केन्ना उक्तें जातलें काय म्हूण, आनी खोशयेची खबर म्हटल्यार तें उक्तें जालें आनी आयज आमचो तियात्र जो आसा तो जावन आसा तियात्र पियर्सन डिकॉस्टा हाचो मनीस मोडतोच रॉडोन फायदो ना. म्हणटोच वेळ आनी कित्याक पिड्यार करुया, चलात मेळोयात ताच्या डायरेक्टराक आनी ताच्या वांगडाक. चलात तर. हांव पियर्सन डिकॉस्टा, रोजा मिस्तिका सायबिणीच्या आश्रयकालार आनी सात आतुरीच्या बेसावान सुरू करता म्हजो दुसरो तियात्र मनीस मोतोच रोडोन फायदो ना. मुनीस मोतोच रॉडन फायदना हाचो रायटर डिरेक्टर बाब पियर्सन डिकॉस्टा आयज आमच्या सांगाताक आसा. पियर्सन बाब, येवकार तुका चिटचॅट तियात्र हे कार्यावळींत. आनीक म्हाका दिसता हो तुजो दुसरो तियात्र, म्हणटकूच कशें कितें प्रिपरेशन जालेलें तुजें आनी तुजे प्रमाणे तियात्र कसो चालू आसा? तियात्र एकदम बरो चालू आसा आनीक देवाच्या मागण्यांनी तसोच म्हज्या क्रावडाच्या मागण्यांनी तियात्र बरो चलता आनी बरो मुखार वता. जे भाशेन म्हज्या क्रावडान म्हाका मोग दाखयला, म्हज्या युट्यूबारूय मोग दाखयला, ते परी म्हाका दिसता ह्या फुडें हांवें तियात्र आनिकूय काडूंक जाय म्हणून. मुनीस मोतोच रॉडन फायदो ना हो टायटल कित्याक घेवन फुडें गेलो? हो टायटल म्हणजे हांवें जायते म्हज्या दोळ्यांनी पळयलां, मनीस जीव जिवो आसतना मनशाक वालोर दिवंक लोक विसरता. मनीस मोत्तोच जायते जाण रडटा, कोण होंडार हात मारून रडटा, काशावार हात मारून रडटा. म्हजें एकूच मागणें, हें करचे पयलीं मनीस जिवो आसतनाच मनशाक वालोर दियात. ओके, तुका कितें दिसता लोक तुज्या तियात्रांतलें कितें घेवन वतलो अशें? मॅसेजी जायत्यो आसा, यंगस्टर्सांकूय आसा, तशेंच जायत्यांकूय आसा. सो हांव मागता म्हजो तियात्र येवन तुमी पळयचो. ओके, जायते फावटी तियात्रान एक कॉम्पॅक्ट कास्ट आसता, पूण तुज्या तियात्रान कास्ट एकदम व्हडलें आसा. इवन आमी ओपनींग तुजो जेन्ना पळोवंक घेत तेन्ना you know different style आसा, लायक जे परी आदी कॉम्पिटिशनान जाताले 4 जाण 5 जाण, ते भाशेन तुवें ओपनींग घडोवन हाडला. म्हणटकच हाचे फाटल्यान कितें आसा? हाचे फाटल्यान जायते आसा म्हज्या मनांत, सो हांव तेंय दाखयतलो मुखार. तशेंच जशे परी आमी पळयता भायल्यान पॅरट आसा तियात्रान, what is the speciality, कितें आहा? तो पॅरट कॉमेडी सिनांत आसा. ओके, आनी लोकांनी कितलो मानून घेतला तुजो वावर? एकदम चड मानून घेतला आनी ह्या फुडें घेतली म्हणून हांव पयलींच आस बाळगिता आनी सगळ्यांक म्हज्या कर्जाचें कॉल आयकता आनी देव बरें करूं म्हणून. Thank you so much Pearson, all the very best आनी फुडाराक भरपूर यश आवडटा. Thank you. Alright, मुनीस मोतोच रॉडोन फायदो ना पियर्सन डिकॉस्टा हाच्या तियात्राचो एक कोडेगांत वांगडी म्हज्या सांगाताक आसा, जो लीड रोल करता आमचो बाब विल्बन. येवकार तुका चिटचॅट तियात्र हे कार्यावळीन. विल्बन बाब, जेन्ना एक तरणाटो तियात्र पालकार घेवन येता तेन्ना जायते त्रास जाता आनी जायते कोश्ट काडून तो आपल्याचे जे प्लॉट्स आसा ते मांडटा, म्हणटच तुमचो सहकार तुमच्या डायरेक्टराक कितलो आसा? जायतो, कित्याक पियर्सनान हो वावर तेगेलो लोकां मुखार हाडला, तेणें जायतो हार्डवर्क गायला, जायते एफर्ट्स तेणें गायलाय, जायतो तेका त्रास कास्तीक पडला, तरी आसतना तो फाटीं रावलो ना, आपणाक हे वावर लोकांक दाखोवपाक तो मुखार सरला. ओके, तूं तुजो रोल कितें, तुजे भुमिके वयर थोडें कितें सांगशी? हय, भुमिके म्हणल्यार हांव हितून पयलो बरोय आसता, मागीर नेगेटीव जाता. सो कित तो हांव सगल्यांक सांगलें जाल्यार लोक तियात्राक कितें जाता, तुमी तियात्र येयात चोया म्हणून मागता सगल्यांक. ओके, जेन्ना हें नांव टायटल तें तुका तुज्या कानार पडलें तेन्ना तुका पयलें कितें दिसलें, जावं कितें येवजिलें न्ही? हांव चिंतूं पडो, कोण मोत्ता कोण उत्ता, मनीस मरतोच रडोन फायदो ना. Is a very good title, बरें मिनींगफूल टायटल तें, बट चिंतूं पडलो स्टोरी कितकोन वयतली, कितकोन कोण मोत्तलो कांय खबर आसूंक ना. तरणाटे तियात्र घेवन येता म्हणटकूच तुवें कितें येवजिलां फुडें? हांवें सद्याक कांय येवजूंक ना, देवा जाय जाल्यार जातलें. Alright, thank you so much, all the very best. देव बरें करूं. पयलें म्हज्या जिवितान दोगां जाणां आसा. हांव आसलो तो हांवें कोणाचे तरी मोगार आसलो? रिलॅक्स, अशें न्हय. पयलें म्हज्या जिवितान म्हजो मामा आनी म्हजी दाडा, आनी आतां तीग जाण, म्हजी मामा, म्हजो दाडा आनी आतां तिसरें तूं. ऑलरायट, तुमच्या सगळ्याच्या आवडीचो ज्युनियर रेगन आयज आमच्या सांगाताक आसा. रेगन बाब, वियाज कशी जाली पयली सद्याक तुजी? सगळे कडेन भोंवत आसता म्हणटकूच कितलें टायरींग? टायरींग जावंक ना, क्लायमेट जसो थंडी आसता, मदें पावस पडटा, म्हणून एन्जॉईंग क्लायमेट एन्जॉय जाता आमी. ओके, जोशे पोरी तूं इतलो भोंवत आसता, इतले तियात्र तूं करीत आसता, कांतरां सगळीं उगडास उरता तुका? उगडास उत्ता, उगडास करपा पडटा. रायट, ओके. ह्या तियात्रा वयर तूं तरणाट्यांक कितें सांगतलो? कित्याक जायते फावटी तुवें तियात्र काडलेलो, लोकांनी एक फावट तरणाटो तियात्र घेवन येता म्हणटकूच जायतेच कोश्ट काडून येता पालकार, म्हणटकूच तुका कितें म्हणूंक जाय? पियर्सनान एकदम बरो बरयला तियात्र आनी यंगस्टर्साक म्हाका दिसता बरी मॅसेज, जे मोगान पडटाना ओ जावं मोगान घात जातूच कितें म्हणजे विस्वासघात, सो कॉन्सेप्टाचेर एकदम पियर्सनान बरो बरयला तियात्र. ओके, तुज्या तियात्रा, तुज्या कांतारा वयर, जें तूं कांतार म्हणटा ताचेर लोक संदेश घेवन घरा वेतलो? शुअर. ओके, कितें टॉपीक? टॉपीक हांवें बरयला कांतार गोल्डा, हांवें एका ह्या संवसारांत कोणाचोच सुमार करूंक जायना, मनीस केन्ना वयर सरतलो हें कोणाच्यान सांगूंक जायना. सो एक कॉन्सेप्टाचेर एका एका लायक एका चेडवाचेर हांवें बरयला कॉन्सेप्ट. घेतलो म्युजीक कॉन्टेस्टा, ते चेडूं पयलो इनाम जिखले सिंगींग कंपिटिशना, हातीन ट्रॉफी घेवन टिचरी दाखोवंक ते गेले इस्कोला. ऑलरायट, जायत्या वर्सांनी आमचो एक कलाकार जो तुमचे नदरेक परत एक फावट आयला, बाब क्रेटो. येवकार तुका आमचे हे कार्यावळीन. इतल्या वर्सांनी गोंयांत तियात्र नाचप कशें दिसता पयलीं सद्या? खूब खोशी भोगता आनी प्लॅन नासलो येवनूच तियात्र नाचपाचो, बट पियर्सनान, म्हज्या भावान म्हाका ऑलरेडी सांगलेलें हे फावटी तियात्र काडटा आनीक हांवें ताका सांगूंक ना येवपाचो आसा म्हणून, बट तो म्हणपाक लागलो जरी तर तूं येता जाल्यार एक रोल आसा आनी तुका बरोवन दवरला तो रोल. हांवें म्हणलें म्हजेर शुअर राव नाका, हांव येना जाल्यार आनी कोणाक मोतीक दवर म्हणून. बट आयलो, म्हज्या व्हडल्या भावान ताका सांगलें 2 दिसांनी तो पावता. आयलो, रीड केलो हांवें, कॅरेक्टर लायक जालो म्हाका आनीक स्टोरी बरी आसा, एक डिफरंट कॉन्सेप्ट. लोकांनी कितलो मानून घेतला तुजो वावर आनी इतल्या वर्सांनी येयला म्हणटकूच कितें फिडबॅक तुका मेवल्या? ना, बरें मेवल्यात. फर्स्ट शो जाला त्या दिसाक दोग जाण रायटरूय आयले, एक्टरूय आसली, दुसरे तियात्रीस, ताणें सांगलें गूड कमबॅक, बट मातशें मोटो जाला म्हणून आतां बॉडीर वर्कआवट करूंक जाय. ऑलरायट, ओके. आतां तूं कितें चिंतला, तुवें गोंयानूच रावन तियात्र करप ओ कितें आसा फ्युचर प्लॅन? ना, पुरो, 8 इयर्स भायल्या गांवांत केली युएसए, आतां तियात्रानूच आख्खो म्हजो वावर करतलो आनीक होपफुली दीस इयर हांव म्हजो फर्स्ट प्रोडक्शन घेवन येतलो. Alright, all the very best. एकदम बरें दिसता जेन्ना you know ती नवे कलाकार जेन्ना तियात्र पालकार हाडटा पळय तेन्ना तुका कितें दिसता, गोंयचो सिनारियो जरी तर पळयत जाल्यार तियात्रा वयर कितें आसा, वाडटा ओ कितें? कॅन्डीड बाय, सारकें म्हणल्यार भायल्या गांवांत रावून तुका गोंयच्यो खबरो चड मेवतात, सो दिसता न्यू न्यू डायरेक्टर येतात, न्यू डायरेक्टर इन सेन्स जे आमचे पयले आदले खोडेगांत कलाकार आसले, जावं तो उल्हास तारी, लॉरी, ते डायरेक्टर टर्न जाले आनी तांचो बरो चलता. आनी एज न्यू डायरेक्टर पेवसन, आतां रिस्टन आसा, आतां हांवूय येतलो, सो न्यू डायरेक्टरूय जाय. ओके, जे यूथ तुमच्या तियात्र पळोवंक येता तेणी कितलो मानून घेयला तुमकां? म्हाका खबर ना पयलो म्हाका घेतलेलो मानून, बट फिडबॅक आसा, लायक जायत्या जाणांनी वळखिला, थोड्यांनी वळखूंक ना, मातशें मोठेपणाक लागून. आतां वर्कआवट करपाक पडटलें ती. वर्कआवट ऑलरेडी एडमिशन केलां जिमाक. सिस्टर, हांवें ट्रेसीचो खरो मोग केला, हांवें ताका म्हज्या मोगाचें उतर दिलां आनी हांव तुका येवन मेळोवंक सोदी, पूण म्हाका बरीशी संदी मेळोंक ना. म्हाका म्हजो गव्हर्मेंट जॉब मेळपाचो आसा, एक फावट तो मेळलो म्हणटकूच हांव तुका जरूर येवन मेळटलो. हें आयकोन म्हाका खूब खुशी. ऑलरायट, ओके. पियर्सनाचो हो तियात्र मनीस मोतोच रडोन फायदो ना, तुका टायटल आयकोन कितें दिसलें? टायटल म्हणजे कितें आहा न्हू स्टोरी तेगेली बरें, तें सारकें न्हू. मनीस मोत्री रोटाय तो भांगराचो असलो, पयलीं बरो आसना तो, पयलीं कोणबेलो आसता, मागीर मोत्री सगळें भांगारूच, ते भाशेन तेगे ती मॅसेज आहा. मानता हो टायटल आतांचें जे जनरेशनाक, आतांचें जें घडटा तेंका? तो होंड बरो न्हेसोताय चोयलें ना तें, होंड बरो न्हेसोताय चोय सारकें रोटाय केसोले आर्टिफिशियल, बरो एक्टर थिंग दीस पडा शमतोरी. ऑलरायट, ओके. हो पार्टनर तुजो ह्या तियात्रान कितें करता? हो पॅरट ते लास्ट सीन हें घोटो, म्हणजे सेकेंड हाफाक घोटो तुका धाकली सीन आहा तेजें, तेजें नांव ना, तो आनी कोणाक हाडला मोठो आम ताका कितें मोठो स्टेज मागीर घोटो तुका. कॉमेडी कितली मानून घेतल्या लोकांनी? कॉमेडी बरी आहा मुगो. हय, कॉमेडी बरी आहा. ते हॉलां सो हिंग शिफ्ट म्हळ्यार डिले जाली. थंय आनी शो घालना, थोडी एक्टर ते गेली लंडन बंडन गेली आनी ते ब्रेक पडलो. आनी ते एक म्हयन्या सुमार शो हे हॉला पडला. पळया लोकांक मानून गेलो आमकां. आज बरो आहा क्रावड आहा. एक एक जाग्यार 20 मिनटां वयर दवरूंक जायना. 20 मिनटां? वय, ताका रोजा आसाय ताका 20 मिनटां वयर थिंगा रावना, मूव जायत आसपा. मूव जायत जाल्यार मागीर हितू 3 वर चाल मरे. तुगे गाळ आहलो तेसो मरे. कितें हालोन ना रे? आवय, तुया तुया भायसुआन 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 सारकें. रायट, ओके. पियर्सनाचो हो तियात्र तुका कसो हें जाला? कित्याक जायते पाटी न्यू कामां येता म्हणटकूच तूंय जायते पाटी हेड काडला तुवें, म्हणटकूच तूं जाणा कितले त्रास पडटा ते. जाल्यार लोकांनी कितलो मानून घेतला? लोकांनी शो मानून घेतला तेजो, कित्याक बरी स्टोरी आहा, कॉमेडी आहा आनी जायती कॉमेडियन्स आहाय, कास्टूय बरो व्हडलो आहा तेजो. सो लोकांनी मानून घेतलेलो आसा, रिस्पोन्सूय बरो मेवला. सो उरलेलें सगळें डिपेंड ऑडियन्सांचेर आसता, तांकां केशें करून लागता. सो चोयचो आनी सांगचो कसो जाता. Thank you so much, all the thank you. जेन्ना दुसरो मनीस तूं सायडी उबो आहा न्हू, तेदोणो त्या मनशाक विचारपा जाय, हांव चॉकलेट खाता, तूं खातो गो? येसो सिविलदाद म्हणटाय ती आसो जाय. ही सिविलदाद दोन जोशी बा जिविता फुडें पावतले. मेळटा सिविलदाद तूं कितें कॅन्टीन आहा जाचो यो आयतारपाचें. पोतो विचार, पोतो विचार, कितें हात हे, कितें हात गो तूं? चॉकलेट खाता, तूं खातोलें? आ आतां केश दिसोलें, जिवाकूय बरें दिसोलें म्हज्या. अशें कोण सिविलदाद म्हणटाय ती रात. ओके, एक वोस ताका आत आसा पूण ताळयो मारूंक जायना. कितें जावपाक शकता? वस्तू आनी आतां एक वोस ताका आत आसा पूण ताळयो मारूंक जायना. खंयची वोस? झाडू. ना, आनी एक चान्स. हे तकली येना काय. आतां ताळ मार जायना. ना. सान्नी. ना, आनी एक चान्स. हांवें कोणा अशें आतां ताडी मारूं न्ही. कितें उगडास येता? ना. एक वोस ताका चार पांये आसा पूण चलोंक जायना. चार पांय? आवय, जायना मुगो. खंयची वोस? तुज्या एक क्लू दिता, तुज्या फाटल्यानू आहा ती. मेज, मेज. आत आसा पूण ताळयो मारूंक जायना. कितें जावपाक शकता? ओके, एक वोस जाका चार पांये आसा पूण चलोंक जायना. चार पांये पूण टेबल. Yes, correct. मनीस मोतोच रडोन फायदो ना ह्या तियात्राचें आनीक एक कोडेगांत एक्ट्रेस आयज म्हज्या सांगात आसा, आमचें बाय कार्मीन. पयलीं सद्याक चिटचाट तियात्र कार्यावळी येवकार बाय तुका. आनीक जशें परी तूं जाणा, एक तरणाटो कलाकार तियात्र घेवन येता आनी हो ताजो दुसरो तियात्र, म्हणटकूच तुका ताजो वावर कसो लागलो? बरो आसा वावर, बरो आसा. ऑल्दो तेजो दुसरो तियात्र खरो, पूण जायते तोकोस घेतल्या तेणें. म्हाका दिसता प्लॉट बरो आहा. रायट, ओके. तुज्या ऑपोजीट एक तरणाटो आनी तोय जाल्यार एक पायची भुमिका करता, म्हणटकूच तुजो कितलो सहकार तूं ताका दिता? म्हजो सदांच सो फूल सपोर्ट आसता. कोणूय म्हाज्या ऑपोजीट आसो, म्हजो सदांच सहकार आसता, इरिस्पेक्टीव ऑफ ज्युनियर जावं सिनियर जावं. सो म्हाका दिसता कॉम्बिनेशन, ऑल्दो आमी एकेच सिनींग हांव बाराबोर, मागीर तो मोत्ता कहो, पूण कॉम्बिनेशन बरें जाता. आनी निमाणी सुवातेर जी आमची पळयणारां आसा तांकां तूं कितें सांगूंक? पळयणारांक म्हटल्यार न्यू कामरांक, न्यू कामर्स जे आसा तांकां सपोर्ट करचो. आनी कित्याक आमचो पाल्क फुडें वयतलो जाल्यार न्यू कामर्स गरजेचे. जावं नो डावट एक एक टायम सगळेंच ऑडियन्साक जाय तशें मेळना, पूण कितें वयर सकल आहा जाल्यार म्हाका दिसता बॅक स्टेज येवन सांगल्यार डायरेक्टर आपणाचें कितें इम्प्रूव कोत्तले अशें म्हणून. पूण मानून घेवचें, कित्याक पाल्क फुडें वयतलो, तियात्र फुडें वयतले जाल्यार न्यू कामर्सूय गरजेचे. एंटनी, तुजो डॅडी सोंपल्या उपरांत हांवें एकट्यान तुका मोगान वाडयलो, तुका बरो शिकयलो. तूं मागता तितलें हांवें तुका दिलें, पूण हांवें केन्नाच चिंतूंक ना तूं म्हाका असलो सरप्रायज दितलो. हें तुजें ट्रिशा? हय, हें तुजें ट्रिशा म्हाका मागलें. रायट, मनीस मोतोच रडोन फायदो ना हाचे आनीक एक कलाकार बाय ट्रेसी आमच्या सांगाताक आसा. येवकार तुका आमचे हे कार्यावळीन. आनीक ट्रेसी बाय, पयली सुवातेर तुजो रोल, तुजे भुमिके वरवीं आमच्या ऑडियन्साक कितें सांगशी? मनीस मोतोच रडोन फायदो ना हो तियात्र एकदम बरो आहा. कॉन्सेप्ट पियर्सनान बरो बरयला. ह्या तियात्रान म्हजी भुमिका म्हणल्यार हांव एक विस्वाशी मोगी आसता आनी म्हजो मोगी म्हाका घात करता. So the story goes like that. जशे परी तूंय एक तरणाटें, तुवें एक टायमार तुजो तियात्र काडलेलो म्हणटकूच तुजो सहकार जेन्ना एक तरणाटो काडटा म्हणटकूच you know तूं जाणा कितले त्रास वता, कितले त्रास ताका लागता, म्हणटकूच you have gone through that, म्हणटकूच तुका ताका कितें म्हणूंक जाय, तुका कितें मॅसेज पावपा जाय तुमच्या डायरेक्टराक? पियर्सनाक हांव वालोर दिता कित्याक ताणें हो तियात्र ताणें बरयला थोकोस घेवन जायतो आनी सगल्या आमच्या आर्टिस्टांनी ताका सपोर्ट केला. एक एकल्या आर्टिस्टान ताका खान मारून आमी हो तियात्र वयर काडला. तूं आयज कामाक गेल्लो? वय, हांव कामाक गेल्लो. हांवें तुका एका चेडवा सांगाताक गार्डनाक पळयला आनी तें तुज्या वेंगेंत आसलें. ट्रेसी, तो हांव न्हय, तो आनी कोणूय जावंक शकता. चूक सगळ्यांत आयकता आनी हांव तुका भोगसूंक तयार आसा. फकत म्हाका सोद तें सांग की चेडूं कोण आनी ताचे सगळें तुजो कसलो संबंद? ट्रेसी, हांवें तुका सांगलां न्हय, तो हांव न्हय, तो आनी कोणूय जावंक शकता. हांव तुका निमणे फावटी विचारता, म्हाका सोद तें सांग तें चेडूं कोण? आनी हांवूय तुका निमणे फावट सांगता, तो हांव न्हय, तो आनी कोणूय जावंक शकता. म्हज्या दोळ्यांनी पळय आनी सांग तो तूं न्हय म्हणून. तो हांव न्हय. म्हज्या दोळ्यांनी पळय सांग. ऑलरायट, आमच्या सांगाताक आसा मनीस मोतोच रडोन फायदो ना हाचो एक कलाकार बाब फ्रेंसीस. येवकार, तुका जायत्यो भुमिका तुवें केल्या म्हणटकूच स्टार्टिंगूच तूं एक पायची भुमिका करता, म्हणटकूच कितें वेगळोच तुका दिसून येयला तुजे भुमिके वरवीं? हे पावटी हांवें जायते पावटी केला पायची भुमिका. सो हे पावटी हांवें पायची भुमिका केल्या. सो आमकां भुरग्यां नासता, म्हाका आनी कार्मिनाक. सो आमी सांत आंतोनी लागीं मागोन एक भुरगें मागतात. 5 वर्सांनी आमकां भुरगें जाता, बाबा आतां विल्बन. तर तूं मानता एक एक्टरान ऑलरावंडर आसपाक जाय? हय, sure, actor and allrounder. Alright, okay. तुवें कितें येवजिलां जावं तुका कितें कितलो आवड आसा तुजो स्वताचो तियात्र काडपाक? तियात्र काडपाक म्हणल्यार लोकांक मानून घेवपा हें न्हू, सद्या टायम आहा. डायरेक्टर जायते येयलो, सद्या टायम आहा, मागीर मुखार चोवपाचें. सायबा सांतातूर, तुज्या पांयाशी आयलेलो मनीस केन्नाच निराशी जावन वचोंक ना, वो तुवें तांकां रित्या हातांनी केन्नाच धाडूंक ना. आमच्या एकवटाक एक भुरगें दी, जावं तो बाबा वो बाय, आमी ताका व्हडये भशेन मानून घेतली आनी आमचो दोगांयचोय मोग दिवन आमी तांकां वाडयतली. आमच्या मदें आसा मनीस मोतोच रडोन फायदो ना ह्या तियात्राचें एक कॉमेडियन बाय फ्लाविया. चितचे तियात्र कार्यावळीन येवकार तुका. पयली सुवातेर एक सरोर प्रश्न फ्लाविया बाय, जायत्यो भुमिका तूं कोत्ता, कॅरेक्टर रोल्स तूं कोत्ता आनी म्हणटकूच ह्या तियात्रान एक दादलो असो न्हेसोन तुवें दिसता पयलीं केला, पूण कितली उमेद येता तुका हो रोल कोत्ता आसतना? हो डॅरींग रोल करपाक चड बरो दिसता, लायक बरें तेंकां धाडोवपा मेळटा, बरो फन वयता. आनी मागीर सारको मे हें जालो तो सारको हीट रोल जालो म्हणटलो गोल्ड मेडल आगोस्तिनागे तियात्रां थिंगा हांव पायगे पायचें कालसांव म्हळ्यार म्हाका कोणू वळखतालो आनी हांव स्टेजीर तेन्ना चेड्यांगे दादल्यांगे ती पयलीं पॅन्टां घातालीं चोय वयर सो हाय वेस्ट तेश कोन कांय लांबू शर्ट बीन कांय ना, हांव लायक तो पायगे कालसांव म्हणटाली. सो पायगे कालसांव म्हळ्यार सारकें हीट आहलें. पायगे कालसांव आतां ह्या तियात्रां कोणा कालसांव ना, ह्या तियात्रां ते भाशेन कांय ना, सिंपल बट डॅरींग रोल एस मुगेलो. नळ आसना तेसो एसो कुयनाचें मानीपुराचें म्हाका सांगू सारकें, कित्याक तो दोड भितर गेलो मुची दोड भितर काय दाखय तो मुचे तूं मोको येता. अरे नाट काय तुक जाला तेकला मुगे जाग्याचे तूं तुगे गाडा नुक केला असो मुगे जागो तुगे जागो वय मुगे जागो तुगे पाहिजे सर्वे फॉर्म 14 लागो म्हाका फॉर्म 14 लागोता तुगे जागो केसो पुरवा तुका वच मुगे हांव सांगतो. एक ल्हानसो टांग ट्विस्टर आसा आनी तो असो वेता, सासूमाय आसल्यार जावयांचें नशीब, म्हजें नशीब धांवला मोशीब. सासूमाय आसल्यार जावया नशीब, मुगे नशीब धांवला नशीब. मोशीक. सासूमाय आसल्यार जावया नशीब, मुगे नशीब धांवला नशीब, मोशीक. सासूमाय आसल्यार जावयाचें नशीब, म्हजें नशीब धांवला मोशीक. आवयशी तें आनी सासूमाय आसल्यार जावयाचें नशीब, म्हजें नशीब सासूमाय आसल्यार जावयाचें नशीब, म्हजें नशीब धांवला मोशीक. सासूमाय आसल्यार जावया नशीब, म्हजें नशीब धांवला नशीब. सासूमाय आसल्यार जावयांचें नशीब, म्हजें नशीब धांवला मोशीक. सासूमाय आसल्यार जावयांचें नशीब, म्हजें नशीब धांवला धांवला मुशीक. सासूमाय आसल्यार जावयाचें नशीब म्हजें नशीब धांवला मोशीक. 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 सासूमाय आसल्यार जावयाचें नशीब म्हजें नशीब. सासूमाय आसल्यार जावयाचें नशीब म्हजें नशीब धांवला कुशीक मोशीक. खंयची गाये मोशू. ऑलरायट, आमच्या सांगाताक आसा आमच्या सगळ्याच्या आवडीचे आनी सगळ्याच्या मोगाचे बाय आंतोनेत दे मायणा. पयलीं सद्याक चितचे तियात्र कार्यावळीन बाय येवकार तुका. आनीक पियर्सनाचो हो तियात्र मनीस मोतोच रडोन फायदो ना, ह्या तियात्राक तुजी भुमिका वयर थोडें कितें सांग. ह्या तियात्रान म्हजी भुमिका तर एकदम बरी सदांचेच भाशेन एज अ हिरोइनीचो रोल करता हांव आनीक एट the second half मातशें negative role, first positive and second. तुजो तेंको जेन्ना यंग तरणाटे तियात्र घेवन येता, because आतां तूं हालीं पळयत जाल्यार म्हाका दिसता रिस्टनाकूय तूं तियात्रान आसलें म्हणटकूच तुजो फूल सपोर्ट न्यू कमर्स जे येता डायरेक्टर जाता तांकां आसता, म्हणटकूच पियर्सनाक तुजो कितलो तेंको आसा? 150% म्हणल्यार जाता, कित्याक जेन्ना तेचे जायत्यो अडचण्यो जाल्यो तियात्र भायर सरता तेन्ना, सो ते एकूच सांगलें हांवें, पियर्सन गो अहेड. एक 50 शोज म्हाका सोडपा पडले जाल्यार हांव ते 50 शो सोडटलें, बट तुगे तियात्र हांव येतलें, फर्स्ट प्रिफरन्स दितलें. आंतू बाय, हालीं एक तुजो पोस्टर आवट जाला आनी जायते जाण जेन्ना आमी कमेंट्स पळयता तेन्ना you know विचारता कांतार तें तियात्र तें, म्हणटकूच ताचे वयर तुका कितें सांगचें? ताजे वयर म्हाका कांयच सांगपाचें अशें ना, कारण केन्ना कितें येता तेन्ना तुका कितली कोण सपोर्ट करता ते एक आर्ट वर्क भायर सरलो म्हणटच कळटा. And I am very thankful to my audience, my Facebook friends on Insta जावं ऑन वॉट्सएप सगळ्यांनी मुगे शेअर केलो, सो म्हाका कळ्ळें, सो मुगे कितें तरी येता तेका लोक रावता म्हणून. तूं तयार आसा? या, I am ready. आतां फकत ऑडियन्स वाट पडोन रावला आनी तुका दिसता ऑडियन्स जे परी तुका मानून घेतला म्हणटकच तूं जें कितें करपाचें आसा तें मानून घेतलो? जें म्हज्यान तें सांगोंक जायना, कारण जे हांवें लोकांच्या तियात्राक लेवल बेस्ट दिला म्हणून फुडें म्हजे रोल हीट जाल्या म्हणून म्हजो तियात्र हीट जातलो हें चिंतून हांव म्हजो तियात्र करचें ना, कारण I want to just complete my after my 24 years. म्हाका पालकार कितें तरी एक नांव दवरूंक जाय जे आंतोनेत दे मायणा आहलें म्हूण, so that's it. That is Antoinette de Baina. All right, thank you so much बाय. देव बरें करूं आनी फुडाराक तुका भरपूर यश आपयता. All the very best. Thank you Candida, thank you. तुका सारकें दिसना? तूं भिवोयत गो सारकें काळीज व्हडलें तूं भायर सरलें. म्हजो चिप्स तातूंत पडलो. कातलोय. एक्सक्यूज मी, तूं आगे येवन बसता तें? वय हिंगा बसून न्हू गो, तुका खबर ना आमी दोगांय मोग करनारा. तूं दोगांय मोग करनारा? ओकोल न्हू, you mean to से ओकोल एंड न्हवरो? आगो ओकोल न्हवरो बरी चिंतून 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 बसोंक जाय, एश कोन सायडीन कुशीन बसोंक जाल्यार तिसरे मनशाक जाग मेळटा बसोंक. That is none of your business. तुका नाना बिजनस ना गो. कितें वयर सांग न्ही तेका. तुका तियात्र कसो लागला? हा बरो हा. बरो आसा. कितें लागलां बरें? कॉमेडी ओके हा बरी, आनी तो न्यू धाकटो भुरगो आहा तो मुखार बरो जातलो. तुका कसो लागला तियात्र? एकदम बरो लागला पयलो हाफ, आतां सेकेंड हाफ चोवपा जाय पडटलो. सदां तियात्रा येवपी तूं? सदां तियात्र, म्हाका तियात्र म्हणल्यार आवड, हांव तियात्र घालपी. स्टोरी स्टोरी आतां बरी आहा, आतां फुडलें सेकेंड हाफ चोवपाचो कसो आहा तो. लागला तियात्र? एकदम बरो. All the best for the newcomers. Alright sister, मनीस मोतोच रडोन फायदो ना पियर्सनाचो तियात्र, ताचे वयर तुका कितें सांगपा जाय? तूं तियात्र पळोवपा येयला, तूं एक ऑडियन्स जावन तियात्र पळयता, म्हणटकूच तुका कसो लागला? हांव तियात्र पळोवपा येयलां कित्याक पियर्सन म्हगे स्टुडंट आनी I travelled all the way just to encourage him for this special act and being a theatre artist. Whatever he does, like he sees the situation, what is happening at the moment in the state of Goa and elsewhere. Because tege munne parmane, and what I see also, we do one thing and we present ourselves in another way. What the first part that I have seen, I am very happy, and it's a reality today, what is happening across. And it's a reflection for us, how we as human beings need to be. आमी आमगे जण एकल्याच्या जिवितान बरे भाशेन रावंक आनी दुसऱ्यांक like not to give a chance for others to speak. I wish Pearson all the very best. That is the reason I am here today, to ask God to bless him in his special way that he is promoting himself to make what is happening to know to the state of Goa and out. हो तियात्र मोतोच रडोन फायदो ना पियेसनांगे तियात्र आनी एक हा एक हाफ चोयला एकदम बरो आहा तियात्र एकदम बरो आहा सस्पेन्सस दवरला तेणें that is very good. आनी एक पार्ट ताकी चोयल्या वत हाफ चोयला आनी दुसरो आतां सस्पेन्सस दवरला पूण कॉमेडी म्हाका एकदम बरी लागल्या स्पेशली आमगेलो बेन एवांजेलीस आनी आमगे बाय फ्लाविया कित्याक जायते पाटी मुटाय ती लोकांक आसयता तियात्र म्हूण पूण आज फ्लावियान एक्टरान देखून आसयले परफॉर्म करता आसतना that's very nice. आनीक आतां सगल्या लोकांक चड बरो लागलो तो दायजाक वयतालो हांवें हाफ दिता आसतना तें उजो लायतो दाखयलो आनी तेणें कितें कित्याक लागून उजो गायला तें कोणाक खबर ना तें एक सस्पेन्स लोकांक बरें लागलो आनीक स्टेजीचेर उजो गायलो तो. तुवें केन्ना हो तियात्र तुज्या चालत्या जिवितान लागू जालोलो आसा तुवें पळय पळयला आयकोन जाणा? हय. कसो लागला तियात्र? कितें बरें आसा? स्टोरी, कॉमेडी? बरी आहा कॉमेडी बरी आहा. कॉमेडी आनी एक्टींग चोयताय वत बरो लागला वता चोयता केसा बरो. तियात्राचें टायटल मनीस मोतोच रडोन फायदो ना तुमच्या कानार पडलें म्हणटकूच हें हो टायटल समाजान घडटा अशें दिसता तुमकां? एकदम बरो लागलो so far. Comedy wise? Comedy wise excellent. आनी स्क्रिप्ट? एपियर्स गूड, बरो आसा. तुमकां एक्टींग कोणाचें अशें लायक जाता ओ एक्टिंगाक लागून तुमी कोणाक you know तुमकां लायक जाता म्हूण तुमी तियात्राक आयलो कोणें रेकमेंड केलो तुमकां येवपाक? ओके बरो. कितें एक्टींग कॉमेडी? ना एक्टींग तेजी बरी आहा, कॉमेडी ओके आहा. सेकेंड टायम चोयलाय तेजो, फर्स्ट टायम चोयलाय. कित्याक लागून तुका दिसलें परत येवपाक तियात्र? म्युजिका लागून चड येयला. यूट्यूब फॅन? तियात्र तेगी स्क्रिप्ट आहा ती सारकी बरी आनी फर्स्ट हाफ आहा सेकेंड हाफ आहा तुगे ट्विस्ट आहा तें लोकांनी चोयचें. आनी आतां आयच्या दिसा आमी पावनासले पियर्सनागे म्हूण आम मुगे फ्रेंड असो लंडन आसा तेका सांगलें तो एक बरो सिंगर आनी आर्टिस्ट आमी तेगे या म्हूण. आनीक लोकांकूय मॅसेज दिवपाक सोदिता एगली हो तियात्र पियर्सनान तो बरो बरो प्लॉट घेवन येयलो आहा आनी कॉमेडी वायज बरी आहा तेजी आनी लोकांक मागता हांव येवन तेजे पळोवचें दुसरे फावटी आनी दुसरो शो आसा जाल्यार बरी सेकेंड हाफाची बरी आसा ट्विस्ट आहा म्हूण आतां फर्स्ट हाफा एंडींग जाता आसतना तेणें ट्विस्टाचें मेळटा. तो जावन आसलो पियर्सन डिकॉस्टाचो तियात्र मनीस मोतोच रडोन फायदो ना. हाचे मुखार तुमकां आनीक साबार तियात्र पळोवंक मेवतले, तियात्र डायरेक्टरांक, तियात्र कलाकारांक मेळोंक मेवतले. तेन्ना पासून पळयत रावात प्रुडंट मिडियाचेर चिटचॅट तियात्र. यो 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 गोंयकारा सांबाळून दवरया आमची परंपरा, प्रुडंट मिडिया घेवन आयल्या चिटचॅट तियात्र रोजमी दायरा.